या मतदारसंघातल्यान आयज हांव निवडणुकेक उबो रावल्लो आसा आनी आयचो प्रचाराचो नारळ सगळ्यात पयलीं म्हणजे ग्रामदैवत श्री चंद्रेश्वर सातेरी आनी केळबाय हांकां दवरपा खातीर आनी प्रचाराचो शुभारंभ करपा खातीर तुम्ही सगळे जाण व्हडा संख्येन म्हाज्या बरोबर उपस्थित रावले। हांव शतशा देवाकूय नमस्कार करता आनी तुमकां सगळ्यांक प्रणाम करता। तुम्ही सगळ्यांनी ज्या पद्दतीन फाटली 5 वर्सां म्हाका साथ दिल्या तशीच साथ तुमची फुडें लागतली। म्हाका खबर आसा 2012च्या निवडणुकेक आमी सगळ्यांनी ह्याच देवळांतल्यान प्रचाराचो शुभारंभ केल्लो आनी देवाच्या आशिर्वादान आमकां मोठ्या व्हडा संख्येत लीड मेळून आमी निवडून आयिल्ले। 5 वर्साच्या कार्यकाळात आमी केल्ली कामां जनते समोर आसा। भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक कोणाच्या दारापुढे वचपा खातीर केन्नाच भंय दिसचो ना। सरकारात केल्ली कामां मनोहर भाईच्या नेतृत्वा सकयल आसतली, पार्सेकर सरांच्या नेतृत्वा सकयल आसतली, ही सगळी कामां घेवन परत एकदा आमी जनतेच्या समोर वयतले। आमकां खबर आसा की परत एकदा भारतीय जनता पार्टीचे सरकार ह्या गोंय राज्यांत येतलें आनी वेगवेगळी कामां अजूनय बी आमची अपूर्ण आसतली। ती कामां करपा खातीर आमकां देव हात दितलो आनी आमकां देव